धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वसप. सिरिया आनी सिलिसियांतान पावलो देर्बेक आनी उपरांत लिस्त्राक गेलो. थंय तिमोथ नांवाचो एक शिश आसलो. ताची आवय भावार्थाक वेंग मारलोली जुदेव बायल आसली, पूण ताचो बापूय ग्रीक. लिस्त्रेन आनी इकोनियान भावार्थी भाव भयणी ताचें बरें उलयतालीं. पावलून ताका आपणा बरोबर व्हरूंक येवजिलें. थंय जियोतलीं जुदेवां पासत ताणें ताची सुनोत केल्ली, कित्याक ताचो बापूय ग्रीक म्हूण सगळीं जाणां आसलीं. शारांत शेर भोंवतना जेरुसाल्याक 2 दुतांनी आनी जाणट्यांनी ताळो घेतलोले. तांची खबर ताणीं तांकां दिली आनी ते पावलूक जाय म्हूण सांगलें, तें पाळूंक जाय म्हूण सांगलें. हे भाशेन पवित्र सभा अदीक आनी अदीक भावार्थान मजबूत जाल्यो आनी दिसान दीस तांची संख्या वाडोन गेली. देवाचें उतर आसियेंत परगट करून पवित्र आत्म्यान तांकां आडवाळ्ळे देखून ते फ्रिजिया आनी गलासिया प्रांतांनी भोंवले. मिसियाचे शिमेर पावले तेन्ना ती उतरून बेतेनियांत वचोंक ताणें चिंतलें, पूण जेजूच्या आत्म्यान अशें करूंक तांकां मना केलें. म्हणटच मिसिनेंतल्यान भोंवून ते त्रोसाक गेले आनी एक राती पावलूक एक दर्शनान मेवलें. मेसोदिनाचो एक मनीस थंय उबो आसलो ताका दिश्टी पडलो. तो ताचे लागीं अशें मागतालो, मेसोदोनियेक येवन आमकां आदार दी. हें दर्शन पळयल्या उपरांत रोखडेंच मेसोदोनियांक वचूंक आमी बंदोबस्त केली, कारण तांकां शुभ वर्तमान परगटूंक देव आमकां आपयता म्हूण आमकां तावें जालें. सर्वेस्पराचें उतर.